हाय फ्रेंड्स, आज हांव सुंगटां मोल कोतां. ही सुंगटां क्लीन केलें आनी ताका ओटीचो मीठ आनी आलें लसणा पेस्ट लायला. आतां हो एक आंटो. आतां हें आतां भाजूं जायी. पयलें हें लायन दवरलें आनी मातशें कोत रावता, लागों जाय न्हू तें सगलो मसालो. आतां हांव मसालो हाडपाचो. चोय ही तिकी घेयल्या वोद, ही कालाफ्रां 500, मिरयां 7-8 घेयलें, एदेशीं जिरें, हेचो सांगो 1-20 अशें आसतलें, थोडेंशें गोड आनी लसूण. ही लसूण हांव तितून हांडपाक घालपाना, ही मागीर कातून होणाक घालपाक ती दाखोवपा दवरल्या. आनी आटी तेन्ना ही धवी भिनाग्र घालपाची. आनी ओडीचो जामा बॉटलीन घालून दवरल्या हांव. ओडी आम गेलो थंय जाल्यार उगत करून दाखयता. ओटीचो ओ मागीर सगलें जालें म्हणटी ओ ओटी घातो हांव. आतां हें आनी हिंगा पियाव भाजूंक घायलो आहा, दाखयता. चोय हो पियाव गॅसीचेर दवरला भाजूं. हो भाजलो पियाव तितून आंटून घालपाचो. चोय आतां ही गॅस बंद कोता आनी उदक घेयला आनी तो पिया आतां हें करपाक निवड करूं जाय न्हू, तो उदकांत घाता. तो हिंगा क्लीन कोता हेजेरीच सोल काडटा. थंय जालो भाजून पियाव. आतां तो वांटपाक घाता. आतां हो पियाव हितून घाता. सांगो गोड घालपाना, गोड मागीर घालपाचें. हितून हाडपाना, हांडपाक घालपाना हांव. आतां हितून एदेशी विनाग्र घाता. आतां हें मारया. चोया बारीक जालो जाल्यार मातशें मोटें आहा. तितूंत आतां एदेशें मीठ घाता. एदेशें मीठ घाता नाल्यार ओडणी आसता तो न्हू मसालो. तुमच्यान जाय जाल्यार साखरूय घालूंक जाता, हांव घायना. त्या गोड आहा न्हू माडाचें ताका लागून. परत पडलें जाल्यार हांव घातलें. चोया बारीक जालो जाल्यार जालें. हय बारीक जालें. मसालो बारीक जालो. आतां हें काडया. आतां सुंगट फ्राय करुया. जालें. आतां हें परतून चोयता. हें जालीं, सुंगट जालीं. काडया. आतां सोमतें होणां दवरया. ताप दिया तेन्ना म्हळ्यार सुंगट काडटा. आतां आडी तापोवली, तेल घाता. सुबेज घालया. तापोवली जाल्यार तापोवलें घाता. गोड बारीक घालया.
ते मातशें भाजया. मातशें भाजपाचें. चड गोड हें करप ना, काड करप ना, अशें मातशें जालां. आतां हितून आड्यान घालता. गॅस स्लो करपाची. अशें ताड मारया. आतां हितून आनी हेजी इनाग्र घातले. तो मिक्सर धुवपा सगळो मसालो आहा तेका. धुयन तितून घालपाचें. मातशें शिजली की मातशें तेल येसलें जाल्लें येवपा जाय. मातशें शिजलिया. थोडेशें उदक घाता. आमगे दवरपा न्हू ती आमगे खावपाची. थोडेशें उदक घात तितून. तुमच्यान जाय जाल्यार घालूं नाका. मोल तुमगे दवरपा जाल्यार उदक घायनाका. इनाग्रीन हें करे यूज करे. घाता. गॅस मातशें वोसान करता. ग्रेवीची आमगेली आतां मातशी शिजोवंक जाय ती. ती इनाग्री बी आहा ती बरी करून शिजोवंक जायी. नाजाल्यार ती मागीर हें जाता पिडे जाता. आज केली आज कोण हाल चोयल जाल्यार मागीर अशें बेडजेलोच वास येता. तेका लागून हें आड्यान बरें शिजोवंक जाय इनाग्रीचें. आनी उदकूय घायलें तितून. मातशें खडकोतीन ती. मागीर हें घालपाचें गोड आनी मागीर सुंगटां मातशें धांकीत तेजेर. आतां चोया हें उगत कोन्न अशें उसोट हांव सांबाळ्यान हें करपाचें. बरें तेल अशें भायर सरलां. आतां हितून गोड घालया. फोड्डी लायलो आसलोलो सुंगटां येदोसो घाता. तितून मसाला हितून घालूं ना. आतां हितून सुंगट घालया. आनी मिठा बिठा जाय जाल्यार चोवपाचें. आनी गोड बी जाय जाल्यार जालें घालया सुंगटां. तुमच्यान जाय जाल्यार कारेपात बी घालूंक जाताय. हांवें घायलें नाय. आमगे रोखडी खावपा ती. पिठाचेरूय घालून खावपा जाता. पुलाव केल्यार पुलाव पिठाचेरूय घालून शिताचेर जाल्यार शिताचेर घालून खावपा जाता ती. आतां मातशें चाड मारलो. आतां मातशें चोयता कितें जाय जाल्यार. चोयता टेस्ट कोन्न गोडसाण कितें जाय जाल्यार. मीठ जायें आनी मातशें शिजपा जाय तें.
मीठ येते आता. तुमच्यान जाय जाल्यार गोडसाण जाल्यार गोड आजचे गोडचे गोडसाण आनी तेचे काळे जालचे ते आनी गोड घायले जाल्यार आनी काळ जाता नाल्यार तुमच्यान साखर तुका एड करूं जाता. म्हाका जाय जाल्यार हांव साखर एड करतलें. आतां मातशें आनी मातशें शिजदी अशें धांकून दवरता आनी मागीर साखर घातलें तशी. आजून कोडलें ना तें गोड हें जालें ना. धांकीत मातशें उर. चोया हांगा कोडे लागों जायना तें सकल. आतां हांव टेस्ट करून चोयता. तें काळें जालें चड काळें जालें जाल्यार आनी काळें जातलें. देखून हांव गोड घायना. आतां चोयता टेस्ट करून. मातशें घोटसाण जाय आनी तूं साखर इदी घाता 3 स्पून घाताय. सोटा सांबाळे चोया टेस्ट करून. आतां बरो येयला टेस्ट. बरें लागता. सारको परफेक्ट जाला. इनाग बिनाग सगळीं मसालो कितें घायलो तो सगलो लागलो ताका. आतां ही आमगेली जाली मोल सुंगटांची. आनी तुमी कोण चोयात केसो जाता ती. थँक्यू.